Book of Psalms, Psalm 19. अंतरोळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताचे काम परगट करता. अंतरोळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताचे काम परगट करता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. शेकान शीक प्रितमेचेर ताचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमापर्यंत ताचो संदेश पावता. थंय ताणें सुर्याक एक तंबू घालून दवरला. मळबाचे एके शिमेर तो उदेता आनी मळबाचे निमणे शिमेर पर्यंत तो धांवूंक पावता. ताच्या उणालांतल्यान कितेंच वाटवना. सर्वेस्परा, तूं म्हज्या काळजाचो संतोष. सर्वेस्परा, तूं म्हजो देव. हांव तुज्या हाताची रोसना. ही पळे सगळे रोसणी बरोबर तुका जिवे देवाक नमस्कार करता. सुर्गीच्या बापा, तूच आमच्या रोसणारा. तुझेच रूप दिवून आमकां मुई पास तुजो दाखयला. देवा सुर्गीच्या बापा, तूच आमच्या रोसणारा. तुझेच रूप दिवून आमकां मुई पास तुजो दाखयला.
Arga tuka kasanta Niran boramcha chivita Tusha putak surpota Tuka chivit betuita Arga tuka kasanta Iran boramcha chivita Tushas putak surpota Tuka chivit betuita Surya sukri controla Ola ola sonvara Kitlo subit posonsa Deva tu Venus golla Surya sukri controla Ola fora sonvara Itlo subit posonsa Deva tu Venus golla Arga tuka kasanta Diran boramcha chivita Tushas putak surpota Tuka chivit betuita Arga tuka kasanta Diran boramcha chivita Tushas putak surpota Tuka chivit betuita Deva Disa ne na disa Te वस्तूंचो तूं रुसर सगळें तुजे कडल्यान आयलां म्हूण हांव सोत म्हणटा आनी सगळे तुजे रुसणेक तुका बुजूंक हें बाग फाव करून मागता
Sondrim nokedra Dongor nodi doria Sogli rusna vakanta Duka surput vidar deva Molop Sondrim nokedra Dongor nodi doria Sogli rusna vakanta Duka surput vidar deva Arga Duka Santa Diran Boramcha Chivita Tusha Sputa Surpota Duka Jivit Vituita Arga Duka Kasanta Diran Boramcha Jivita Tusha Sputa Surpota Duka Jivit Vituita Pedar तुका दिवूंक म्हजे लायक कितें आसा हें तुटलोलें फुटलोलें पातकी अस्कोत निर्शेल्लें जिवीत दोनी हांव तुका समजता आनी जिवीत सगळेंच तूं फुलोवपी सगळेंच तूं चलोवपी सगळ्यांक तूं पिकोवपी सगळ्यांचो थारक तूं सगळ्यांचो रुसलो दुनिया हे वेळार हे मनीसकूळ तुका समर्पण आर्ग दिता हालेलुया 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 Arga Duka Kasanta Diran Boramcha Jivita Tusha Puta Surpota Duka Jivit Vituita Arga Duka Kasanta Diran Boramcha Jivita Tusha Puta Surpota Duka Jivit Vituita थोड्याच वेळ आमी उगेपण सारुया आनी आमची जिवीत सुख आनी दुख संतोष आनी उल्हास पिडा आटे बिटे प्रश्न आनी आडखडी ताका सांगुया
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावन बहनों, ऐसे मैं नियाड़ करता हूँ माँ पात के मूड आलसाय हनिंग स्विंबा स्विंग केल्ले पातोग आलसाय स्लॉथ इंग्लिश मशीन आलसाय करप आनी एक आळशी कसो जॉब आलसाय मनशाच्या जिवितान एक दुयेंस कशें भितर सोदता आनी आळसायेक लागून मनीस देवा सवी आनी मनीस आपल्या भाव भयणा सवी एकवटान जिवंक शकना पण चडशे आळसाय स्पिरिच्युअल स्लोथ आत्मीक आळसाय आत्मीक आळसाय एक पातोक केन्ना जाता हे आत्मीक आळसाय पातोक जाता जेन्ना मनीस देवा कडेन संबंद जुळूंक चुकता जेन्ना मनीस देवाच्या वस्तूंनी फाटीं उरता एक आवय म्हाका सांगूंक लागली फादर भुरगीं सदांच स्वतायतात कितें म्हणून मामा टुडे यू डू द रोजरी that rosary we can finish within 2 minutes. एक म्हणटात मामा आयज रोजरी करूया 1 मिनटाची मागीर दुसरे म्हणटा फादर 5 मिनटाची रोजरी ना केन्ना 2 मिनटाची रोजरी दिता आमकां धाडटा मातशें पूण फादर तांकां टीव्ही लागीं बसोवची जाल्यार तांकां जेवपाक जाय म्हूण कळना तांकां शीक म्हूण हांवें सांगूंक जाय जेव म्हूण हांवें सांगूंक जाय पूण टीव्ही बोलीन कितलीं वरां आनी तांकां उडगास लेगून उरना केन्ना बसतलीं ती आनी आतां बसल्यार कितलो वेळ जालो तो पूण तेर्साक कोण म्हणटा लिस्ट होमवर्क आसा कोण म्हणटा न्हांवपाक वता कोण म्हणटा सिरियल आहा कोण म्हणटा फोन येवपाचो आहा हे भाशेन एक्सक्यूज सांगून घरान तेच जायना बायबल बी खायना आनी आतां घरान देंवचार भितर सरला आनी देंवचार आमचें घर चलयता अशें म्हाका दिसता भावनो आनी भयणो आत्मीक वस्तूंनी आडशेपण करप
आत्मीक वस्तूंनी आळशेपण करप हें एक महापातकाची मूळ, एक महापातकाची मूळ अशी देवाची उतर सांगता की जायते जाणांक हो आत्मा आसा, आत्मा आसा. बागीन पावलू रोमकारान बरयल्ली चिटीन रोमन चॅप्टर 13 वर्स 11 जाय जाणांक आळशेपणाचो आनी न्हिदेचो आत्मा आसा. तेच करून गेलो झेम येता. बायबल उक्तें गेलें दोळे रोखडेच बंद जातात. पूण टीव्ही ऑन केली मेल्ली लेगून जागे जातात, मेल्ली लेगून जागे जातात. देखून बागीन पावलूस सांगता जो तुमची सवय आत्मा आसा तो आडसायेचो आत्मो काडात आनी सुडसायेचो आत्मो घालात. बाबडू अशी आडसाय करून जेतले मनशां तांकां देव मेळना आनी देव तांकां मेळचो ना. कित्याक मातवाची शुभवर्तमान मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 1 to 47 बरी एक ओपारी मेळटा. तातूंत कांय एक ओपारी मेळटा ती म्हळ्यार पिसाट वस्तुरांची 10 वर्जन म्हणटा आमी आंकवारीची. कितें केलें 10 आंकवारी आसल्यो. 10 आंकवारी मदीं ताणें आदल्या काळार न्हवऱ्याक येवकार दिवंक, अकोल न्हवऱ्याक येवकार दिवंक ह्यो आंकवारी चड गरजेच्यो आसल्यो. कित्याक ते काळार लायट नासली, बसी ट्रान्सपोर्ट नासलो. एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत पावता म्हणल्यार समज सांजे न्हवरो आनी अकोल भायर सरलीं चलोन थिंगा पावता म्हणल्यार केन्ना मोदयांनी जातालीं, केन्ना रातची 1 जातालीं, 2 जातालीं, 3 जातालीं. आनी तेन्ना अकोल न्हवरो पावले उपरांत तांकां येवकार दिवपाक ह्यो आंकवारी आसताल्यो. पावणो हे आंकवारी 5 शाण्यो आनी 5 पिसाट फुलीश वर्जन. आतां 5 पिसाड वस्तुऱ्यांनी कितें केलें पोंटी घेतल्यो, पोंटी पेटयली बी, पूण पोंट्या बरोबर तेल घेतलें ना. दुसरी वस्त ह्यो शाण्यो आंकवारी तेल घेतलें, पोंट्यो पेटयल्यो आनी सगळ्यो उगो जाग्यो रावल्यो. आनी अश्यो ह्यो शाण्यो आंकवारी भितर सरल्यो आनी पिसाट वस्तुऱ्यो ह्या माटवान भितर सरूंक मेळ्ळें ना. कित्याक दार बंद जालें. जो मनीस आळशेपण करून येता, आत्मीक वस्तूंनी आळशेपण करून येता, तो मनीस सर्गीच्या राजान भितर सरचो ना. हो मनीस सर्गीच्या राजान भितर सरचो ना आनी हो आपल्या पातकानूच येतलो. पावणो हांव नको हे देवाची उतर आयकता आसतना तुमकां घोडी झेम येता. जायते फावटी हांव पळयता इगोर्जीन लोक झेम येता, इतली झेम येता. थोडी आवाज येता, घर येतात तो वाघ कशे घर येतात घर करून. हांव नको तांकां लागीं आहात, तांकां कसलो ऑरेंज वाघ हांगा आयला दिसतालें नको. तांकां इगोज म्हणल्यार झेम येवपाची, इतली झेम येतात. आनी एक दिसा खंय अशें जालें. एक दिसा खंय रेतीराक कोण जायतो लोक आसलो आनी असोच एक भाव देवाचें उतर परगट करता आसलो. हे देवाचें उतर परगट्टा आसतना खंय ताणें म्हणलें कोणाक जांकां कोणाक हेम कोणान वचूंक खुशी आसा ती उबी रावात. आनी तातूंत खंय एक बायल उबी रावली आनी ती एकटीच उबी आसली. म्हणून तिणें खंय फाटल्यान पळोवंक लागली, अरे कोणूच उबी रावली नात, हांव एकटीच कित्याक, हांवें खंय वचपाचें. ती चिंतूंक पडली. पावणो तिका दिसलें कोण स्वर्गार वचपाची आहात, कोण स्वर्गार वचूंक सोदता ती उबी रावात अशें तिका दिसलें. कित्याक ती जेमीन सपन येताली आनी तिणें घोडी स्वर्ग जेमता आसतना सर पयलो कोण पयलो नको, पूण ते वसूर एक लॉज जाली.
पावणू जायते बावडी इगोजेन बी अशेंच घडटा. आयज टीव्ही पळोवपाक आतां समज मिसाक मातशें वेळ जायत जाल्यार वो शर्मा मातशें लांब जायत जाल्यार आमकां बगोर बगोर घडयाळ दिश्टी पडटा. पूण तियात्राक तर अशी तियात्र एक फावट 3 वरांचो तियात्र, 3 वरांचो तियात्र इंटरवाल आनी हें तें हातां म्हळ्यार केन्ना 4 वरां जातात. आनी घरा पावता म्हळ्यार केन्ना पयसान 5 वरां लागतात. 3 वरांचो तियात्र पळोवंक वाज येना. पूण इगोजेन वाज येता. वयस झांबळ्यो काडटा हांव आनी तेतून वारें सगळें पोल्युटेड वारें इगोजेन सोडटा हांव. बाबडनो हें कित्याक अशें घडटा? अशें कित्याक? हो देवाचो आत्मो आमच्यान ना. वी डू नॉट हॅव द स्पिरीट ऑफ गॉड. देवाचो आत्मो ना म्हणटकूच संवसाराचो आत्मो घेवन देवाची वस्तू सजमनात, तांचो अर्थ सजमना. म्हणटकूच बागेवन पावलू गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 verse 16. डोंट लिव अकॉर्डिंग टू युअर स्पिरीट. तुमच्या आत्म्या प्रमाणे चलो नाकात, पूण देवाच्या आत्म्या प्रमाणे चलात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावनान भयणो एसांनी मिसा लोकांक इगोजीन बंद आसा. चर्च इज क्लोज. पूण आतां जायत जाणां मिसा thousands masses we can get online. युट्यूबाचेर कितलीं मिसां आसतलीं. आनी एकदां म्हाका कोण सांगूंक लागलो, फादर आमी न्हू पयलें मिस कोणाचें तें पळयता, हू इज दॅट प्रिस्ट. आनी मागीर दुसरी वस्त पळयता फादर. भुरगीं सदांच दुसरी वस्त पळय म्हणटात. मामा मिस घालचे आदीं फादर कोण तो पयलें पळय. हां बरें म्हणलें, पयलो फादर पळय. आनी दुसरी वस्त कितें पळयतात? ना, हे सगळे मिसां भितर हूज मास इज शॉर्टेस्ट मास तें पळयता हांव आनी मागीर तें मिस घालता हांव. पापड न्हू, देवान आमकां 24 hours दिलें दिसाक. ताणलें एक वर. आमची दिसता देवाक आमच्या वरांची गरज ना, देवाक हे मिसांची गरज ना, देवाक हे देवाच्या उतराची गरज ना. पण भावा भयणी, तुका आनी म्हाका गरज आसा हें विसरूं नाका. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देखून 2 दिसाक जिवीत जियेता आसतना जागृतायेन जिये. न्हिदो नाकाय, न्हिदो नाकाय. कित्याक दीस तशी घडी केन्ना येतली आमी नको. दीस तशी घडी केन्ना येतली आमी नको. देखून देवाची उतर सांगता, जागृत रावात, चतूर रावात. दीस तशी घडी आमी नको. दीस तशी घडी आमी नको. बाबणीनो, तूं तो न्हिदोन आसा, चोर येता, चोर येता. आनी चोर केन्ना येता? घरान कोण ना तेन्ना येता. घरान आसा ती सगळीं न्हिदल्यांत वना हें पळयता आनी चोर येता. चोर म्हणल्यार देंवचार, सैतान, सेठनीक पावर. ताका लागून देवाची उतर आमकां सांगता, हे चोराक तर हारोवंक सोदता हांव, हे चोराक तर तुमी धाडोवंक सोदता हांव, हे चोराचेर तुमी जैत व्हरूंक शकता हांव. सोदता जाल्यार जागृत रावात. 1 Peter chapter 5 verse 8. बागेवन पेद्रूची पयली चीट 5वा विसूर वळी 8. जागृत राव, चतूर राव. तुजो दुस्मान गरज घालतलो एका शिवा परी कोणूय आपणाक गिरासूंक मेळत काय म्हूण तुजे भोंवतणी फिरत आसा. देखून बाबातान गोट राव आनी सैतानाक हारय. बाबणू, सैतानाक तर हारूंक सोदताय, सगळ्या वेळार
जागृत राव. मागण्यांत वेळ सार. देवाच्या वस्तूंनी वेळ दी. वेळ दी. आनी एक साक अशेंच घडलें एका रिट्रीट सेंटरान. पावणो हांवूय आसलो ह्या रिट्रीट सेंटरान. आनी हांवें पयलें थंयसर 2 भाशेचीं हॉलां आसलीं. वन इज AC, अनदर इज नॉन AC. आनीक थंयसर जायतो लोक पयलो हांवें पयलो तेन्ना मातशें सरप्रायज जालो. रिट्रीट सेंटरान या AC सेंटरान, AC हॉलान थंयसर लोक जांकां AC सेंटर आसलें ते इंग्लीश हॉल आसलें आनी नॉन AC आसलें तें कोंकणी आसलें. म्हणटकूच हांवें पयलें इंग्लीश हॉलान जायतो लोकांक A आनी B कळना तो लेखून लोक इंग्लीश हॉलान आसलो. हांव सरप्रायज जावं सायबा म्हणलें हे लोकांक ABC कळना तो लोक AC हॉलान आसा हिंगा तर इंग्लीश तर शिकोवन वचूं. पूण बाबा न्हू कांय वेळान हांवें पयलें AC हॉलान लोक कित्याक फकत AC घेवपाक इतले पयस गेल्यात. गरमी वाडटा म्हूण फक्त AC घेवपाक. बाबा न्हू प्रिचर आयलो प्रिचींग केलो तेणें हालेलुया म्हणलें आनी तेणें परतून हालेलुया म्हणलें तेन्ना परतून न्हिदपाचें. बाबा न्हू देवाचो आत्मो नासतना देवाची वस्तू सतमनान कोणाय सगळें घडोवन येता. देखून आयज हांव बऱ्यो एक तेर्स कोत्तली. देवाचो आत्मो माग. देवाचो आत्मो माग. आयज हे मीस पळय आसा ते मीस म्हजें मीस. हे मिसान हांव भोक्तीन वांटो घेतली जायती कृपा मेळटली. तूं तर हें देवाचें उतर आयकताय एडोरेशन पळयताय. आयज देव म्हजे लागीं उलोवंक सोदता. देव म्हाका मेळूंक येवंक सोदता. देव आयज एक बरी खबर घेवन म्हाका म्हज्या दारार मारता. हांव ताका दार उक्तें कोत्तलो आनी ताका म्हज्या जिवितान घेतलो आनी खरेंच देव तुज्या जिवितान भितर सरतलो. बूक ऑफ रेवल्यूशन चॅप्टर 3 वर्स 20. हांव दाराच्या उमऱ्यार आसां आनी दारार मारता. कोण म्हाका दार उगडटीत तांच्या जिवितान तांच्या घरान तांच्या दुकान तांच्या प्रश्नान तांचे एकसुरे वाटेर हांव सांगात जातलो. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हणटकूच बाबा आनी भयणी आरशेपण करून कांयच मेळचें ना. देखून खंयची वस पयलो देवाचो आत्मो माग. बायबल वाचताय पयले देवाचो आत्मो माग. मिसान वांटो घेवंक येताय देवा लॉर्ड गिव मी युअर स्पिरीट. सिसांच्या जिवितान अशेंच घडलें. जेजून 12 सिसांक विचून काडले आनीक जेसमी म्हणटा त्या मोळ्यान निमणे वेळार आपल्या सिसांक व्हेले. जेजू मागणें कोत्तालो. जेजू मागणें कोत्तालो आनी सिसांक न्हीद म्हूण सांगलें ना हांव मागणें करता तुमी बी मागणें करात. तुमी बी मागणें करात. पूण हीच जाल्यार हे घर येताले. पोतून ताणें तांकां उठयलें उठात कम ऑन गेट अप दिस इज टायम टू प्रे. आनी पोतून जेमूंक लागले आनी जेमूंक लागले. जेजून सांगलें तुमी ताळणेन पडूं ना जावच्याक मागणें करात. पावणो मागणें आमच्या जिवितान एक आधार. पूण हो पळय आत्मो पळय आसा ही आळसाय पळय आसा ती आमकां देवाची पावयना. जायती पावटी बावडनो आमी आमचेर पातयता. आमी आमचेर पातयता. जेन्ना आमी देवाचेर पातयता देवाचो आत्मो मागता तेन्ना देव आमकां सांडचो ना आनी देव आमकां सांडिना. अशेंच म्हज्या जिवितांत जायते फावटी घडलें. बावणो पयलेच फावटी हे नायट विजील हांव ऑर्गनायज करपाक दुसरे याज्ञिका बरोबर म्हाका संदी मेळ्ळी पयलेच फावटी. आनी हांवेंच म्हज्या मनान म्हणलें
अरे कोण ही 9 सांजेची 9 ती सकाळी 6 इतली वरां कोण जागो रावतलो? कोणा लागीं इतली सुक्ती आसा? बरें, लोक म्हजे लागीं खायना आनी हांव करूंक शकतलो हें? जावचें ना. लोक मिसाक एक 5 मिनटां वा 10 मिनटां जर शर्माव केलो लोक घर येतात आनी इतलीं वरां हो लोक गव्हर्मेंट पडटलो. हें कशें जातलें? हो एक भार कसो जालो. आनी हांवें म्हणलें, देवा हो वावर म्हजो न्ही. हांव हे नायट विजीट हांव चलोवचो ना. हे रातभर हांव वेळ सारचो ना. पूण तुजो आत्मो म्हाका फुडें वतलो हें हांव सत मानता. आनी एक नायट विजीला अशें जालें, 3 जाण पाद्री आसले, तिसरो हांव. आनी नायट विजिलाक 3 जाण पाद्री येवचे आहले, तांतले 2 जाण कित्याक लागून पावूंकच ना. एकटोच उरलो. आतां एकटो हे नायट विजील फुडें व्हरूं. हांवें म्हणलें, देवा म्हजे लागीं व्हरूंक जावचें ना, हें हांव जाणा. पूण तूं तर कृपा दिशी, हे फुडें हांव वतलो. निमणे वेळार नायट विजील कॅन्सल करूंक पडटालें. पूण देवा तुका जाय जाल्यार वच न्ही फुडें. आनी आख्खी रात ही आल्ताराचेर रावली, कित्याक देव सांगाताक आसा. तुज्या जिवितांत तुजे लागीं वस्तू घडोनात, वाज येता, सजमना. देवाचो आत्मो माग आनी तो देव आपलो आत्मो मागतल्याक आपलो आत्मो दिल्या बगर केन्नाच रावचो ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देखून सदांच उतरायन सदांच जागृत रावन मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 42. जागृत राव, चतूर राव, थांबोन आसल्या वेळार, चिंतीन आसल्या वेळार चोर येतलो. देखून जागृत राव. म्हण बाबणू, धर्मीक वस्तूंनी वांटो घेवंक पयलीं तयारी कर. पयलें ल्हानशें मागणें कर आनी मागीर देव तुका बळ दितलो. उदीक देवाक लागीं येवंक, उदीक देवाक लागीं येवंक. दुसरी वस्त बाबणू, सैमा सभें पातोग म्हणल्यार हे सैम नितळ सांबाळप हें मनशाचें काम. हें सैम पिड्यार करप म्हणल्यारूय बी हें एक पातकाची मोड. कितें करता आमी? वारो घेता खंय थावन हे सैमा कडल्यान, उदक मेळटा खंय थावन हे सैमा कडल्यान, जेवण मेळटा खंय थावन ह्या सैमा कडल्यान. बाबणू, सगळें आमी उजार करता ते खंयसरले? हे सैमा सरले. म्हणटकूच ही भूंय आमी नितळ सांबाळूंक फावो. ही जमीन सांबाळूंक फावो. हें उदक नितळ सांबाळूंक फावो. हें वारें आमी नितळ सांबाळूंक जाय. बाबणू, हे सैमा सभें जायते जाणां गाबेज आनी गाबेज आनी गाबेज. इतली गाबेज कोणें केली? ती गाबेज कोण करता? म्हाका दिसना जनवरां करतात म्हूण, म्हाका दिसना सुकणीं करतात म्हूण, म्हाका दिसना दर्यांतली मासळी ही गाबेज करता म्हूण. पूण कोण करता? मनीस करता. आनी मनीस हो संवसार इबाडटा तितलो मनीस आपणाकूच इबाडटा. देखून बाबणो, अशें सांगतात, एका ल्हान भुरग्याक संवसार घडपाचो मॅप दिलो आनी ते मॅपाचे खंय जायते कुडके केल्ले आसले. रशिया खंय पडटा, अमेरिका खंय पडटा, इंडिया खंय पडटा, जपान खंय पडटा, UK खंय पडटा. हे खंय ताका सांगलें, हे कुडके सारके कर आनी तो मॅप, वर्ल्ड मॅप घड. आनी
ह्या भुरग्यान खंय रोखडाच घडलो आनी ताका घडूंक लायिल्लो तो अजाप जालो. हो ल्हान भुरगो हो मॅप इतलो फास्ट घडूंक लागलो. आनी ताका विचारलें, हाव यू नो फ्रॉम नॉर्थ पोल सावथ पोल, हे कशें तूं सगळें हें जाणा जालो. आनी त्या भुरग्यान सांगलें, खंय हांव नोको खंय खंय कितें आहा तें, पूण तरी आसतना हांवें केलें. कशें केलें तें खंय मॅप पड आसा, तेजे फाटले सायडीन खंय एका भुरग्याचें पिक्चर आसलें आख्ख्या मॅपाचेर. म्हण भुरग्यान कितें केलें, भुरग्यान हे मॅप घडूंक ना. हे भुरग्यान ती मनशाचे कान खंय आसतात, नाक खंय आसतात, पांय खंय आसतात, अशें खंय एक एक सगळो कुडको लायलो. आनी एक एक कुडको लायलो तेन्ना ते सायडीन हे सायडीन मनशाचें पिक्चर घडलें आनी दुसरे सायडीन वर्ल्ड मॅप घडलो. म्हण मनीस जर मनशाक घडटलो, हो संवसार घडोवंक सोदतलो जाल्यार भावणो हे संवसारान सगळी ऑर्डर आसा. हे संवसारान देवान दिल्ली ऑर्डर आसा ती मनशान सांबाळूंक जाय. आनी जेन्ना मनीस ही ऑर्डर सांबाळटलो तेन्ना हो संवसार सांबाळूंक पावतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 हांगासर देव सांगता हे सगळें देवान बरें रचलें. सगळें रचलें, झाडां पेडां दोंगर सागर, एवरीथींग इज गूड अँड गॉड इज सो हॅपी. आनी सूर शेवटी एंड शेवटी मनशाक रचता. पयलें मनशाक कित्याक रचूंक ना, मागीर कित्याक रचलो. इट्स मे बी मिथिकल. कित्याक पयलो तर मनशाक रचलो, मनीस कितें खातलो. भाजी पालो कांय सर ना, मनीस खातलो कितें. पयलो तर मनशाक रचलो, हो प्राण वायू खंयसान घेतलो. पयलो तर मनशाक रचलो आनी मागीर उदक रचलें. उदक खंयचें बाबणें सगळें पयलो देव रचता आनी मागीर मनशाक रचता. हाचो अर्थ देवान सगळें मनशा खातीर रचलां, मनशा खातीर रचलां आनी मनशाच्या बरेपणा खातीर मनशाक तें सांबाळूंक मनशाच्या हातान दिलां. देखून भावा आनी भयणी हें सैम सांबाळ. ही देवाची रचना सांबाळ. हे रचनेन देवाचो हात आसा. ही रचना मेळी करप, हे रचनेक अपमान करप म्हणल्यार रचनेच्या रचणाराक अपमान करप. हालेलुया, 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 हालेलुया. कांय प्रॅक्टिकली वस्तू हे सैमा सुमें सांबाळूंक. पयली वस्त, नेवर बर्न एनीथींग. केन्नाच उजो घाली नाका. गरज नासतना उजो घाली नाका. उजो घालता कोणी जेवण करूंक जाय वो कित्याक गरज पडली उजो घाल. अननेसेसरी डोंट बर्न एनीथींग. एक निच्यो कर, गरज नासतना हांव उजो घालचो ना. कित्याक उजो घालचो ना, कित्याक जितलो आमी उजो घालता तितली गरमी वाडटा. गरमी वाडटा. पावणो थोडे पिसाट बी आसात. एक पयर कोणें म्हाका एक पिक्चर धाडलें. कांय थोडे MLA खंय संवसार थंड करूंक सोदतात आनी संवसार थंड करूंक ताणें ग्लोब घेतलो, नकाशा घेतलो आनी ताचेर ताणें उदक घातलें. वो ग्लोब हो नकाशा घेतलो आनी ताचेर उदक घातलें म्हूण संवसार थंड जातलो ना. बाबा पिसाट, फुलीश. पण संवसार थंड जावंक पयली वस्त केन्ना उदक उजो घाली नाका. उजो घालता तातूंतल्यान जायते गॅसीस, कार्बन डायऑक्सायड, कार्बन मिथेन, सगळे नाका जाल्ले गॅसीस आमी प्रोड्यूस करता आनी सैमांतले हे प्राणवायू ऑक्सिजन लेवल देंवत आसता. आनी जितलो ऑक्सिजन देंवता तितलो गरमी वाडटा. बावणो
हे स्वयं जर आयज आमी सांबाळीना जाल्यार एक सगळीं दुयेंसां आज कोरोना जालें आनी वेतलें पूण आनीक दुयेंसां रावतात ही दुयेंसां ती काबार करूंक आमचे लागीं वखद आसचें ना ताका लागून पावणू थोडे पाटी आमी फ्रीज नाका थिंगा उजार कोत्ता कितें सांगतात आमच्या वयर एक एक कवर आसा इंग्लीश भाशेन ताका म्हणटा आमी ओझोन लेयर ओझोन लेयर कितें कोत्ता सुर्याची किरणां ओझोन लेयराचेर पडटात आनीक ती पोतून रिफ्लेक्ट जाता आनी वेतात ती डायरेक्ट तर मनशाचेर पडत दोळ्यांकूय कॅन्सर जातलो दोळ्यांकूय कुड्डे जातले स्किनीर तर पडत कातीची दुयेंसां वाडटलीं आनी मनीस कुसून कुसून मरतलो म्हणटकूच हो ओझोन लेयर पळय आसा पळय देवान आमकां राखूंक हो ओझोन लेयर म्हणून घातलो तो ही किरणां ताजेर पडटात आनी पोतून रिफ्लेक्ट जावन वेतात कांय सायंटिस्ट सांगता ते भाशेन ओझोन लेयराक खंय बुराक पडोंक लागल्यात आनी ओझोन लेयराक बुराक पडूंक एक गॅस आसा कॉल्ड क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो क्लोरोफ्लोरोकार्बन हाका लागून हे ओझोन लेयराक बुराक पडटात आनी एक दिसा हो ओझोन लेयर ना जातलो तेन्ना मनीस आपणाचे सगळ्यांचे एकच बरोबर फोंड काडूंक पावतलो देखून हे स्वयं सांबाळ जेवता ते प्लेटी नेवर ट्राय टू अवॉइड प्लास्टीक पियेली उडयली कपां उडयली रिसायकलेबल पोतून ती उजार करूं येता दुसरी कपां उजार कर जी बॅगां आमी तर मार्केटीन वची 10 आयटम घेवंक जाय 10 बॅगां घेतालीं प्लास्टिकाची पावणू हे प्लास्टीक अनेक दुयेंस आमच्या संवसारान हे कांय वर्सां फाटीं आयलें आमी प्लास्टीक आदीं तितलें पळोवंक ना आतां वेता तितलें प्लास्टीक ही गार्बेज कोण खातलो म्हणटकूच गार्बेज प्लास्टीक कप प्लेट्स स्पून ट्राय टू अवॉइड रिसायकलेबल पोतून ती उजार करूं येता असलें करप आनी हे स्वयंबा स्वयं मोग दाखोवप म्हणल्यार मनशा कुळा खातीर आनी देवाक मोग दाखोवंक आमकां आशिर्वाद दी म्हूण आमकां आमची मनां उजवाडाय म्हूण मागुया हालेलुया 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 Book of Isaiah, chapter 40, verse 8. सोर पदवीदार देवान सगळें रुसलां एका शिमेतान दुसरे शिमे पर्यंत सगळें देवानूच रुसलां देवा तुका सगळीं आर्गां आनी महिमा सासणीचे ससना हे सैमान वारो घेताना हे सैमाची जेवण खाण उदक पियेताना तुका आर्गां दिवंक आनी तुजे बरोबर रावूंक आमकां बळ दी दोनिया आमकां वाट दाखय दोनिया सारे सृष्टि के मालिक तुम्ही हो सारे सृष्टि के रक्षक तुम्ही हो करते हैं तुझको सादर प्रणाम
गाते तेरे गुणगान. हे सगळ्या सैमाचो तूं रुसना. हे सगळ्या सैमाचो तूं सांबाळणार. हे सगळे सैम तुजी वाखाणी स्तुती करता दुनिया. ही रोसणी बरोबर हांवूय तुजी रोसना तुजी महिमा गायता. सारी सृष्टि के मालिक तुम्ही हो. सारे सृष्टि के रक्षक तुम्ही हो. करते हैं तुझको सादर प्रणाम. गाते तेरे गुणगान. दुनिया नदर भावना तिल्लो संसार तुवें रुजला. हे सैमाक सगळीं मूग दागोवंक जायत जाणां वावरता. कितें भशेन आमच्या सैम राखपी सरकारी मनशांची मनां वचवले आनी ल्हान ल्हान वस्तूंनी हे सैमांतल्यान मेळटली तुजी मोग आनी काकूट बरेपणां वाखाणूंक आमकां शिकय. सारे सृष्टि को तेरा सहारा. सारे संकट से हमको बचाना. तेरे हाथों में जीवन हमारा है. अपने रहन से पर हमको चलाना. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah.
पिडेंत आसल्यांक तुजी शांती भलायकी जे घरांनी सगळे उत्साहबळ जाल्या जी भाव भयणां मागणें करून उदीक मागण्यांतल्यान ती रावूंक सोदता ते रोसणीक तूं राखण सांबाळ तुजी वाट आमकां दाखय दोनिया तुजे वाटेन आमकां चलय दोनिया सगळी निराशी जाल्ली मनां काळजां तुजी शांतीन भर दोनिया हमें तेरे हाथों की रचना हम पर रहे तेरी करुणा तन मन धन हमारा तेरा है इन्हीं शैतान को चुने न देना हालेलुया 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 दुनिया तुझो मोग तांच्या काळजांनी सगळो राग आसा आख्खे पवित्र सभेक तुजो मोग दी आख्खे मनीसकुळाक मनीसकूळ सांबाळूंक बळ दी खाला पडलेल्यांक तूं ओटय दुनिया पयस आसा म्हूण चिंतल्यांक तूं आमकां लागींच आसाय येवंड्याच्या रुपान तूं आमकां आशिर्वाद दिता देवाच्या उतरांतल्यान तूं आमकां पोसताय बाबा भयणीच्या सांगाता वरवीं तूं सांगात आनी मोग अनुभवूंक आमकां शिकय अब दूर नहीं किनारा धीरज सो हमारे बचन जीवन ही हमारी इस दुनिया को भवसागर में कोने न देना हालेलुया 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 सगळी महिमा वारगा वाखाणी तुका सासणीच्या ससना हालेलुया राखाणी सांभाळ सगळी तुझी रोसणी हालेलुया एवढा तुझा आशीर्वाद आमकां दी दोनिया
Hallelujah. We need your blessing, O Lord. Hallelujah. Hallelujah.